फेब्रुवारी म्हयन्यांत संगीत क्षेत्रांतल्या 3 म्हत्वाच्या व्यक्तींचें निधन जालें. देशांत दुख्खाचें ल्हार पातळ्ळां. ज्येश्ठ बंगाली गायिका संध्या मुखर्जी पिराय 90 वर्सां हांकां आयज कोलकाता हॉस्पिटलांत मरण आयलें. तांणी हालींच पद्मश्री पुरस्कार उसरां मेळ्ळो म्हणून न्हयकारिल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ममता बॅनर्जी हांणी तांच्या मरणाचेर दुख्ख व्यक्त केलां. मुखर्जी हांकां गायना खातीर राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाल्यात.